Like, subscribe, and get notified. Shri Subhash Shirodkar is one of the longest-serving politicians and a man loved by his people. Born on 22nd February 1952, he is an eight-time member of the Goa Legislative Assembly, representing the Shiroda Assembly constituency. Shirodkar served as the Sarpanch of the Shiroda Gram Panchayat from 1978 to 1984. He was elected to the Goa, Daman, and Diu Legislative Assembly in the 1984 Assembly elections from the Shiroda constituency as a candidate of the Indian National Congress. Shirodkar successfully won the 1989 Goa Legislative Assembly elections and again in 1994, 1999 and 2002 from the Shiroda constituency. Shirodkar returned to the Goa Legislative Assembly in the 2012. He quit the Indian National Congress on 16 October 2018 and joined the Bharatiya Janata Party. Shirodkar has held several ministerial positions: Minister for Education, Minister for Panchayati Raj, Information and Agriculture, Forest and Town and Country Planning. Presently, he is the Minister for Water Resources Department in the Dr. Pramod Sawant BJP government. As chairman of the Shivagram Education Society, which manages various educational institutions in Shiroda, Goa, Subhash has reached out to thousands of youngsters and supported them with quality education. The Shivagram Education Society manages the Sri Rayeshwar Institute of Engineering and Information Technology, Sri Kamakshi Devi Homeopathic Medical College and Hospital, Shiroda Higher Secondary School, Sri Brahmadurga High School, School of Symbiosis and the Daffodils Primary School. As a person, Shri Subhash Shirodkar is a gentleman, always smiling and ever available to people, not only of his constituency but all over Goa. Shirodkar is presently handling the crucial Mahadayi River dispute with Karnataka. As he celebrates his birthday, the people wish him a long life and a long political stint. येता त्या 22 फेब्रुवारी म्हणजे परवा आयतार दिसा सकाळी म्हजो वाडदिवस आणि त्या वाडदिवसाच्या निमित्तान आमी वाडदिवस तसो मोठेपणान साजरो करनात, पूण त्या निमित्तान एक कन्सेप्ट घेवन आमच्या शिरोड्या मतदारसंघात आमी हो दीस मनयतात कार्यकर्त्यांच्या आग्रहान, कार्यकर्त्यांच्या पार्टिसिपेशनान. आणि हातूंत कन्सेप्ट असो आसा की प्रायड ऑफ शिरोडा. बऱ्याच ठिकाणी लोकोत्सव, काणकोण म्हण किंवा सांग्यार म्हण किंवा येवरच्यान पेडणेच्यान म्हण लोकोत्सव जातात आणि तातूंत तांचे वेगळे पद्धतीन कन्सेप्ट तांणी घेतिल्लो आसा गांवच्या लोकां खातीर. तसो हांगा आमी प्रायड ऑफ शिरोडा ह्या पद्धतीन हो कन्सेप्ट फाटल्या जवळ जवळ 7-8 वर्सां आमी राबयतात. मध्यंतरी ताका कोरोना वेळार ब्रेक जालो, पूण परत जेन्ना आमी 2022 सुरू केलें तेन्नाचें आतां हें 4थें वर्स. आनीक ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान आमी प्रॉमिनंट जे आमच्या मतदारसंघांतल्यान लोक जे आसात, उदाहरणार्थ भुरगे जे शिकून डॉक्टर जाल्ले आसात, इंजिनियर जाल्ले आसात, नंतर मागीर सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आमचे कडेन आसात, तातूंत भितरल्यान प्रॉमिनंट ग्रुप्स जो सामको बरे पद्दतीन निरंगाल काम करता, बेतोळे काम करता, बोरये काम करता, शिरोडी काम करता किंवा पंचवाडी काम करता. नंतर आमचे कडेन जवळ जवळ 7 सुमार हँडलूम सेंटर जाल्ले आसात. तर तातूंतलें वन ऑफ द बेस्ट सेंटर इन हँडलूम्स, जेणे करून तांची प्रोडक्शनय बरें आसा आनी सेलय बरो आसा. तशें मागीर प्रॉमिनंट शेतकाऱ्यांचो ग्रूप आमचे कडेन जवळ जवळ 6 सुमार ठिकाणी शेत रोयतात. विजार आड किंवा अमळाय आड, नंतर मागीर शिड्डोटें, दिवटें, येटल, दिवटें न्ही येटल आनी सकरें अशें 5-6 कडेन शेत रोयतात. तर तातूंतलो जो प्रॉमिनंट ग्रूप जो आसा, ज्या ग्रुपांतले लोक मेंबर जे आसा पळय न्ही बरे पद्दतीन सामके जिवा भावान मध्ये शेतीचें काम करतात, तो अशे शेतकऱ्यांचो एक ग्रूप, ताजे एक सन्मान करपाचो. नंतर मागीर जे प्रॉमिनंसी मेळ्ळ्या एज्युकेशना संबंदी, आमी आत्तां म्हटलें अशें इंजिनियर्स, डॉक्टर्स, इन शॉर्ट कशें आसा की प्रायड ऑफ शिरोडाच्या माध्यमांतल्यान आमकां आमचे गांव शिरोडा आनी बोरये, पंचवाडी, निरंकाल हे प्रोफेशनल्स गांव जावचे, म्हणजे व्यावसायीक लोकांचे गांव. आनी ही भावना तळमळ घेवन आमी हो कार्यक्रम करतात. तातूंत असंख्य आमचे कार्यकर्ते आसात, पंचायत मेंबर आसा, सरपंच आसा, जिल्हा पंचायत, हे सगळे तातूंत सहभागी जातात आनी बाकीच्या लोकांक आमी तातूंत सहभागी करून घेता. कित्याक लागून जर जायत जो ही थॉट लायन जी आसा पळय न्ही, म्हणजे प्रत्येक घरा भितर एक वेवसायीक आसपाक जाय, ही जी आमची थॉट लायन आसा.
आतां वेवसायीक अशें म्हणना फुडें तातूंत बिझनसूय बी आयले. बिझनसाचे लोक सुद्दां आमच्या गांवांतल्यान निर्माण जावपाक जाय, जेणे करून आज ते सादारणशे 5 ते 10 लाखांचो बिझनस करतात, पूण फाल्यां वाडून तो 40-50 लाखाचे आनी 40-50 लाखां वयल्यान मागीर 1 कोटीचेर असो तो बिझनस वचपाक जाय. आनी म्हणून ही सगळे प्रकारची संकल्पना जी आसा पळय न्ही ती लोकां कडेन पावची, कारण घराघरांनी वचून एक एकट्याक सांगपा मेळना, पूण अशा प्रकारच्या एखाद्या कार्यक्रमाच्या निमित्यान हें सांगपा मेळटा. उदाहरणार्थ आतां 8 मार्चाक महिला दिन आसा. आमी महिला दिनूय बीन आसा पळय न्ही तो मार्च म्हयन्यांत 2 ठिकाणी बरे पद्दतीन साजरो करतले. कित्याक लागून ह्यो बरी गजाली ज्यो आसात पळय न्ही त्यो बरे पद्दतीन लोकांक परत परत सांगचें पडटा, जेणे करून पीपल वील फॉल इन लायन. लोक आनी लोकांतले गांवचे तरणाटे आसा पळय न्ही ते तातूंत भितर त्या लायनीक येतले. उदाहरणार्थ आयज हांव आमचे कडेन 30 सुमार ग्रूप आसात, पूण एक ग्रुपाचें हांव नोंद करून घेतलो आनी तो ग्रूप म्हटल्यार खंयचो जर जाय जाल्यार बोरयेचे भुरगे तारीबाट ह्या वाड्या वयले. ह्या भुरग्यांनी पळोवन श्री कृष्णाची तुगेली हे केली, मुर्ती केली, म्हणजे मातयेची मुर्ती न्ही, आपल्या बांबूची बी करतात किंवा लोखंड वापरून, आनी ती सुंदर मूर्ती तांणी गोवा लेवलाचेर पार्टिसिपेट जाले ते श्री कृष्ण मुर्तीच्या कॉम्पिटिशनांत. तर ही प्रतिमा जी आशिल्ली पळय न्ही त्या प्रतिमेक गोंयचें फर्स्ट प्रायज मेळ्ळें. सो जेन्ना म्हाका हो रिपोर्ट मेळ्ळो आय वॉज सो हॅपी की नरकासुराच्या प्रतिमेक न्ही पूण श्री कृष्णाच्या प्रतिमेक तांकां हें बक्षीस मेळिल्लें आसा, म्हणजे तेंय बीन नंबर 1चें. मग त्या भुरग्यांक आमी थारायलें की तांचो सन्मान करचो असो म्हणून. आनी त्या शिवाय पळोवनूच हांवें तांकां सांगलां की अंदू गोंयांत 2री किंवा 3री स्पर्धा आसतली पळय न्ही श्री कृष्ण प्रतिमेची ती बऱ्या भुरग्यां कडल्यान जावपाक जाय. त्या अनुसार तांकां जें कितें मानधन वगैरे दिवपाक जाय, प्रायज मनी दिवपाक जाय तें हांव दिता म्हणून सांगलां. कारण लक्षांत घेयात की नरकासूर प्रतिमेपेक्षा आमकां श्री कृष्णाची मुर्ती जी आसा किंवा प्रतिमा आसा ती आमकां मुखार व्हरपाक जाय. श्री कृष्णाची विचारधारा जी आसा पळय न्ही, जिवनशैली जी आसा पळय न्ही ती आमकां आमच्या समाजा भितर अभिप्रेत करपाक जाय. तशेंच मागीर आमचे 2 सामके प्रॉमिनंट खेळ गोंयचे, एक म्हणल्यार क्रिकेट आनी दुसरो फुटबॉल. ह्या फुटबॉलाक सुद्दां आमगेले शिरोडेची टीम, जो क्लब आमी सादारणसो कांय वर्सां पयलीं स्थापन केलो 40 वर्सां पयलीं, शिरोडा यूथ क्लब म्हणून, ते क्लबाचे भुरगे गोवा लेवलाचेर सुद्दां खेळटाले, उमेद घेवन की आज ना फाल्यां आमी 2nd डिविजनाक पावतले. अंदू आमगेले ते भुरगे आसा पळय न्ही 2nd डिविजनाक पावल्यात, म्हणजे 3rd डिविजनाक खेळून ते जिखले आनी मागीर फायनली 2nd डिविजनाक पावल्यात. म्हणून त्या भुरग्यांचो एक सन्मान. ह्या शिवाय आमगेले जवळ जवळ 30 फुटबॉल प्लेयर्स गोंयच्या वेगळ्या वेगळ्या प्रॉमिनंट टिमीक, जाका आमी स्टेट क्लब म्हणटात पळय न्ही त्या क्लबांनी खेळटात. फॉर एक्झाम्पल सेजा क्लब, नंतर मागीर पॅक्स ऑफ नागोवा, गार्डेंजल क्लब, अशे वेगवेगळे जे प्रॉमिनंट क्लब जे आसा पळय न्ही, जे क्लब डिविजन 1 खेळटात, डिविजन 1 खेळटात, त्या क्लबा भितर आमगे भुरगे खेळटात. ते भुरगे सिलेक्ट जाल्ले आसतात आनी ते खेळटात. म्हणटरी ह्या भुरग्यांचो सन्मान करपाचें. फॉर एक्झाम्पल आमी इतले सामकी उमेदी आसात आनी म्हाका तरी अभिमान दिसता की आमगेलो इस्कॉलाचो भुरगो बॉब जॅक्सन म्हणून काही वर्सां पयलीं आमचे कडेन 6वी-7वी शिकतालो, तो आज FC गोवा जी टीम आसा त्या टिमीचो 2nd गोलकीपर. आनी तो जवळ जवळ 4 देशांनी आतां वचून येयला. FC गोवाच्या टिमी बरोबर 4 वेगवेगळ्या देशांनी वचून आयला आनी ते खेळून आयला. म्हणटकीर अशा भुरग्यांचो सन्मान करप. तशेंच पद्दतीन आमचे शिरोडा क्लबाच्या मार्फत आमची क्रिकेट टीम आसा, जी क्रिकेट GCAच्या सगळे टुर्नामेंटात सहभागी जाता. तो मागीर सांग्यार टुर्नामेंट आसूं, गोंयाक टुर्नामेंट आसूं, पेडण्या टुर्नामेंट आसूं, तातूंत सहभागी जातात. पयर अशी गजाल की सादारणशे 3 दिसां पयलीं आमची क्रिकेट टीम आसा पळय न्ही ती 3rd डिविजनाक आमी जिखले आनी चॅम्पियन जाले, गोंयची चॅम्पियन. पूण आमचे ऑटोमॅटिकली आतां B क्लासाक आमची टीम पाविल्ली आसा, C क्लासांतल्यान B क्लासाक पाविल्ली आसा. म्हणजे हे पद्दतीन हे भुरगे जे काम करतात खेळाच्या मळाचेर किंवा तुज्या आर्ट एंड कल्चराचेर, ह्या भुरग्यांचो सन्मान जावप आनी बाकीच्या भुरग्यांक हुरूप येवप हें खूब म्हत्वाचें आसता. आनी म्हणून सगळे क्लबाच्या भुरग्यांक म्हजें आव्हान आसा की सगळे क्लबाच्या भुरग्यांनी फाल्यां परवां जो आमचो कार्यक्रम बरोबर 5 सुरू जातलो, 8 सोंपतलो, 3 वरांचो कार्यक्रम आसतलो, 2-2.5 वरां कार्यक्रम आसतलो. ह्या कार्यक्रमात सहभागी जावचें. म्हज्या गांवच्या लोकांकय विनंती आसा, नक्कीच म्हजे हितचिंतक बरे मागपी गोंयभर जे आसा पळय न्ही ते काही लोक येतलेच, ते तुका सांजचे वेळार तांणी येवचें अशी तांकांय विनंती. आनी हांगसरले जे लोक आमचे आसात पळय न्ही हे लोकांक सगळ्यांक विनंती की तरणाटे म्हण, जाणटे म्हण, नेणटे म्हण, महिला म्हण, ह्यांनी सगळ्यांनी सांजे बरोबर 4:30 ते 8 किंवा 8:30 असो कार्यक्रम चलतलो. ज्या कार्यक्रमात सुभाष शिरोडकरा पेक्षा अभिप्रेत कितें आसलें जर जाय जाल्यार प्रॉमिनन्सी ऑफ विलेजस. फॉर एक्झाम्पल आनी लास्ट सांगता सोंपयता तें म्हटल्यार आयचे घडयेक ऑल गोवा लेवलाचेर PWचो चीफ इंजिनियर जो आहा पळय रोड्साचो, तो आमचे पंचवाडी भुरगो कामत, हो आज रोड्साचो चीफ इंजिनियर जावन आसा. आमचे
सुपरिटेंडंट इंजिनियर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान जो एंटायर सावथ गोवा पळयता राजीव सामंत हो म्हजो विद्यार्थी बी आसा आनी आमचे निरंकाल गांवचो जावन आसा. आमचो विश्राम बोरकर हो आमचो SP हो आमच्या इस्कॉलांत शिकतालोय बीन कमलाबाई स्कुलांत आनी आज तो भुरगो जावं पयलीं SP लेवलाचेर आज तो पाविल्लो आसा. त्या शिवाय मागीर नंतर आमचो तुगेलो पाणयेचो भुरगो म्हणजे बोरयेचो भुरगो वाठारांत हो भुरगो आज SC जाल्लो आसा आनी गावडे भुरग्याचें नांव. आनी हो भुरगो जो आसा पळय तो आज आख्खे गोंयचे जे सिवरेज कॉर्पोरेशन आसा त्या कॉर्पोरेशनाचो तो कंट्रोलिंग इंजिनियर आसा. म्हणजे आख्खे गोंयचे सिवरेज खंय खंय करपा जाय कितें करपा जाय हाजें सगळें प्लॅनिंग हो आमचो पाणी वाड्यार भुरगो जो आसा पळय बोरये भुरगा पळय तो करता. हे अशें प्रॉमिनंट आमचो शंभू गाडे आसा जो आज डायरेक्टर आसा आमच्या सर्व शिक्षा अभियानाचो. तो शंभू गाडी जो आसा पळय न्ही तो आमच्या शिरोडे गांवचो आमचे पाजेर पयलीं हायस्कुलांत हेडमास्टर आशिल्लो आनी आज तो कितले वर्सां जालीं आज तो डायरेक्टर म्हणून थंय काम करता शिक्षण खात्या भितर आमच्या सर्व शिक्षा अभियाना भितर. अशे खुबशे प्रॉमिनंट भुरगे आसात. आमचे जवळ जवळ म्हाजे दिसता म्हाका दिसता 5-6 तरी PI आसताले जे PI लेवलाचेर काम करतात. म्हणजे वेगवेगळे तालुक्यांचे किंवा मतदारसंघाचे स्टेशन्स ते कंट्रोल करतात. आमचे कडेन अंदू आनी पोरूं पळयलें जर जायत जाल्यार जवळ जवळ 14 सुमार PSI जाल्ले आसात. पोरूं 8 जाल्ले अंदू 6 जाल्यात 14 PSI जाल्ले आसात. म्हणजे हे सगळे भुरगे जे आसात हुशार भुरगे हांणी खुबशे योगदान दिलें स्टडी अभ्यासा बाबतींत आनी म्हणून ते ह्या लेवलाचेर पाविल्ले आसात. अशा भुरग्यांचो सन्मान करप आनी हो सन्मान जो आसा पळय न्ही आमच्या गांवच्या लोकांनी पळोवप त्या सारक्यान दुसरें भाग्य ना. आनी म्हणून त्या नजरेन आमी प्रायड ऑफ शिरोडा हो कार्यक्रम जो आसा पळय न्ही तो कार्यक्रम 22 तारखेच्या निमित्तान दवरलेलो आसा. आनी तातूंत भितर परत एकदां विनंती करता की सगळ्या लोकांनी बरोबर 4:30 हांगा सहभागी जावचे आनी हे सगळे भुरग्यांक शाबासकी दिवची प्रोत्साहन दिवचें आनी बाकीच्या भुरग्यांक उमेद येवपा सारकें काम करचें. देव बरें करूं. पर्यटन खातं गोवा सरकार प्रस्तुत छत्रपती शिवाजी महाराज जयंती उत्सवानिमित्त खास कार्यक्रम दिनांक 21 फेब्रुवारी 2026 रोजी श्री देव बोडगेश्वर मैदान म्हापसा येथे संध्याकाळी 6 वाजता शिवरायांचा गोमंतकाचा प्रवास आणि सहवास यावर प्रकाश टाकणारं 150 कलाकारांनी साकारलेलं महानाट्य शिवशाहीची गर्जना, महाराष्ट्राची लाडकी अभिनेत्री अलका कुबल, स्वराज्य रक्षक संभाजी फेम शंतनू मोघे यांच्या अभिनयाने सजलेलं नाटक शिवशाहीची गर्जना 21 फेब्रुवारीची संध्याकाळ आरक्षित करा आणि साक्षीदार व्हा शिवशाहीची गर्जना या महानाट्याचे. महानाट्यानंतर आकाशात उलगडेल छत्रपतींच्या कार्यामधून प्रेरणा आणि स्फूर्ती देणारा ड्रोन शो दिनांक 21 फेब्रुवारी 2026 श्री देव बोडगेश्वर मैदान म्हापसा येथे संध्याकाळी 6 वाजता.